तांकां आपल्याचेर जबाबदारी नाका। फी घेवपाक मात्र तांकां जबाबदारी जाय। कितें प्रोग्राम करता जाल्यार पयशे भरूंक जाय, कितें माती गोबर आसा जाल्यार पोवचूंक जाय। ह्या प्रायव्हेट इस्कॉलांची तांकां परवा ना, नाका खंय वयतली इस्कॉलागी, आमच्याच इस्कॉलान येवंक जाय। 2 वर्सां तरी तांकां मानधन दिवपाक जायना। ल्हान भुरग्याची जर इस्कॉलान तुम्ही ऍडमिशन करून तांकां जर तुम्ही अशी हलगर्जीपणा करता जाल्यार कितें फायदो। कळे जे इस्कॉलाक लागून एक भुरगे 8 वर्साचे भुरग्याक जो दोळ्याक मार लागला, काल आमी खरें म्हणलें जाल्यार कुंकळे पुलीस स्टेशनार गेली, त्या पीआय कडेन आमच्या डायगो साहेबा कडेन उलयली। तांकां आमी विचारलें की तुमी कितें एक्शन घेतलें तेजेर आतां। एक एनजीओ कापूर हांवें मडगांवची एनजीओ आपयले, त्या भुरग्यांचो स्टेटमेंट घेतलो, जावं त्या स्कुलांच्या टिचरींचो आपल्यान स्टेटमेंट घेतला अशें म्हणून। एक्चुअली एफआयआर केन्ना करता, एफआयआर करतलो आपूण आपल्या सिनियरांक आपल्यान सगळ्यांक इन्फॉर्मेशन केला आनी आपूण म्हणजे एफआयआर आपूण करतलो अशें म्हणटा। पूण पळोवपाक गेले न्ही जाल्यार हांगा खरें म्हणलें जाल्यार न्ही ह्या दिसांनी प्रत्येक स्कुलान एक हलगर्जीपणा चालू आसा अशें आमकां दिसून येता की एखाद्या भुरग्याक ल्हान ल्हान भुरगीं ती एक दुसऱ्याक मारतली, पडटली, कितें जातली, परत एकूय जातली, ती टिचरींनी इन्कटर जावंक लागला। पण तेंचें लक्ष आसपाचें चड गरजेचें। ह्या भुरग्या चेडवाक जर आतां तुमी पळयता 8 वर्साचे भुरगे ते 8 वर्साचे ते भुरग्याक तेका दोळ्याक असो मार लागून हो दोळो कंप्लीट काळो जाल्लो। तेज्या आवयन आतां हांव हॉस्पिटलान गेल्लें, आवयन दाखयला म्हाका कंप्लीट हो दोळो काळो जालो असो आनी भितुरल्यान रगत तेका ब्लॉक जालें। पण डॉक्टरान सांगलें की भितुरल्यान तिका सांगलां डॉक्टरान की भितुरलो मार आसा तिका अशें म्हणून। आनी पळोवपाक गेले जाल्यार तेका उजवो दोळो जेन्ना तेका मार लागता जाल्यार सॉरी दाव्या दोळ्याक जेन्ना मार लागता उजवो हात आनी उजवो पाय तेजी हालचाल जायना। तेका डॉक्टर आतां म्हाज्या फुड्यानूच तेका एक्सरसायज दिवपाक येयल्लो। ते ह्या हातीन अशें हात मारता पण ह्या उजव्या हातीन तेंचे कांयच मुवमेंट जायना। म्हणजे कसो तेका खंय तेका कशा रितीने मार लागला ते कांयच दिसना। ह्या भुरग्याक खरें म्हणजे जाल्यार सिरियस हो इशू आनी ह्या इस्कॉलांनी अशें आसा जाता कितें कितें जाल्यार हितून न्ही आमच्या चीफ मिनिस्टरान जेचे कडेन एज्युकेशन डिपार्टमेंट आहा बारकायेनी लक्ष दिवपाची गरज आसा। टिचरी केन्ना भुरग्यांक मारता तो इशू आसता, मॉलेस्ट करता तो इशू आसता, भुरग्यां मदीं अशी फायट जाता तो इशू आसता। म्हणजे सगळे मागीर खापर व्हरता आनी त्या पुलीस डिपार्टमेंटाचेर मारता। पूण हांगा कितें तरी लक्ष दवरूंक जाय हें गरजेचें आसा। आतां तुमी पळया सरकारा कडेन बालवाडी आहा, सरकाराची जी बालवाडी आसा इल्ली भुरगीं आसता ते 2 वर्साची 2.5 वर्साची 3 वर्साची अशी भुरग्यां, त्या ल्हान भुरग्यां मदीं ती 10-15 आसता तेंची खंय कंप्लेंट जायना। म्हणजे तांकां इतल्यो त्यो टिचरी ती हेल्पर बरे भशेन केअर घेतात आनी हांकां बरो पयसो मेळोंक लागलो। ह्या कुंकळेच्या इस्कॉलांक जावं खंयचे प्रायव्हेट इस्कॉलां हांकां टायम टू टायम सरकाराचें मानधन मेळटा, जावं लोक तांकां बरे फीज दिता आनी तेंच्या इस्कॉलान ऍडमिशन करता। हांकां जाला मत जाला कित्याक हेणे सरकारी सगळी इस्कॉलां बंद केल्या। आज जर सरकारी इस्कॉलान सगळे जर फॅसिलिटी बरे भशेन आसलेले आनी थंय जर तेंच्यांनी केअर हे करपाक घेतलेले टिचरी आज पारा टिचर सगळी बेकार आसा, तांकां जॉबाक जर लायले जाल्यार आज कितें जातलें आशिल्लें। ह्या प्रायव्हेट इस्कॉलांची तांकां परवा ना, नाका खंय वयतली इस्कॉलागी, आमच्याच इस्कॉलान येवंक जाय नासल्या कारणान हें अशें जालां। आमी तेज्या आवय कडेन चवकशी केली, इवन आमी त्या भुरग्याकूय पळोवन येयले हॉस्पिटलान आतां बांबोळे आनी इवन पुलीस स्टेशनार वचून इन्क्वायरी जाली। आतां तेजेर एफआयआर जाल्ली आसा। आतां डायगोक हांवें फोन केल्लो पण ताणें उखलूंक ना, खंय तरी बिजी आसूंक शकता। ऑलरेडी रातची सुनिता सावंत पुलीस स्टेशनार वचून सगळें इंस्ट्रक्शन दिला की एफआयआर केल्या त्या टिचरीचेर कितें समरे हलगर्जीपणा तो काम ताका 10 नंबर लागता आनी चिल्ड्रन एक्ट म्हणजे तो 8 लागता। हे दोन्ही हे लावन ताका एफआयआर जावंक जाय म्हणजे जावंक जाय आनी जातली जाली केली। आतां ह्या भुरग्याची अवस्था, ह्या भुरग्याक हलगर्जीपणा म्हणल्यार त्या टिचरीक खरें म्हणजे ह्या टिचरीक सस्पेंड करपाचें जालें। ते इस्कॉलाक न्ही मानधन गव्हर्मेंटान 2 वर्सां तरी दिवपाक जायना, 2 वर्सां तरी तांकां मानधन दिवपाक जायना। हांव जाल्यार न्हू हे अशेंच चालू उरतलें। हांव डायरेक्टरा कडेन आनी आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टर जेचे कडेन एज्युकेशन डिपार्टमेंट आहा ताका हांव सांगूंक सोदतां, बाबा ह्या इस्कॉलाक अशी जेन्ना कंप्लेनी येता तांकां मानधन दिवपाचें बंद करा, त्या शिवाय हे लोक सुदारपाचे ना। तेजे भुरगे आज इतले हे आसा सिरियस कशे, कितले हे जावन गेला, ब्लिडींग जाला, डॉक्टरान तेजे इतले लांब केस आसले ते कापचे पडले, तकलेक ऑपरेशन करचे पडले। कितें ते फाल्यां त्या भुरग्याक कळटलें आपले हे ना म्हणलें तेका आनीक टेन्शन। आतां ते हे खायना ते खायना अशी कटकट आसा। कितले बॅड न्यूज हो। ल्हान भुरग्याची जर इस्कॉलान तुमी ऍडमिशन करून तांकां जर तुमी अशी हलगर्जीपणा करता जाल्यार कितें फायदो। ते म्हणटा खंय तरी ट्रेनिंगेक धाडपाची गरज आहा, कावन्सिलींग करपाची
टिचरींग गरज आसा अशें म्हाका दिसता। कित्याक ती भुरग्यांक शिकयता पळय तांकां गोड ती इस्कॉलान जेन्ना भुरग्यांची मारामार जाली त्या वेळार तिणी आपलो क्लास सोडून ती दुसऱ्या क्लासाक गेली, पण रोखडीच भुरग्यान वचून सांगलें खंय ते चोरवाक मार लागला बी म्हणून। ती येता म्हटल्यार ते बी शिकतले, बेश्टी म्हटल्यार उखलता भायर हाडटा म्हटल्यार तेजे आवयक आपयले, आवयचें म्हणणें आसा तेंच्यांनी लेट आपल्याक कळयलें म्हणून आपल्या भुरग्याक इतलें जालें म्हणून। पण कितें आसा न्हू, लेट कळयलें जावं बेगीन कळयलें भुरग्याक भितूल्यान तेका लागून डॉक्टरूच कितें करूंक शकतलो। तेंच्यांनी खरें म्हणल्यार 108 आपोवपाक जाय आसलें। ह्यो टिचरी हे प्रिंसिपल हे पळय प्रायवेट स्कुलाचे आसा तांकां आपल्याचेर जबाबदारी नाका, फी घेवपाक मात्र तांकां जबाबदारी जाय। कितेंय माती गोबर आसा तें पोवचूंक जाय, सरकाराक कडसून मानधन घेवंक जाय जाल्यार तांकां पयशे जाय, आनी पण भुरग्यांच्या हलगर्जीपणाक तांकां कांयच ना। त्या भुरग्याक पळोवन न्ही दोळ्यान दूख येता, देवा कडेन मागता त्या भुरग्याक खरेंच देवान बरें हें करूं म्हणून। आवयन सांगलें म्हाका आतां की डॉक्टरांनी तेजे बरें कॅर घेतला म्हणून। हांव डॉक्टरा कडेन सुद्दां विनंती करता की तेच न्हू सगळ्या भुरग्यांचे अशें कॅर घेवप चड गरजेचें आसा। तुमी जितले बेगीन ताका उपाय करतले तितले ते बरें उरतले, मागया त्या भुरग्याक लागून की बरें उरो म्हणून। त्या टिचरीन हेडमास्टराक आपोवन हाडलेले पळय ह्या चेडवाक कितें जालें म्हणून। तिणी सांगूंक जाय आसलें न्हू रोखड्या तेजे आवयक आपय 108 आपय आनी धाड ताका म्हणून डॉक्टरा कडेन करूंक जाय आसलें न्हू, तेंचें काम न्हू तें, तेंच्या इस्कॉलान जाला पळय। भुरगीं खेळटात एक दुसऱ्याक मारतात बडयतात चालू आसा, टिचरीन मारूंक ना ताका, पण भुरग्यांचें जालें न्ही, सो त्या भुरग्यान एक्सेप्ट केलें, माजोर आपणें मारलें ताका।